आज आमच्यो फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सितारामन जी हांच्यानी 2024-25 इंटरीम बजेट हें पार्लमेंटान दवरलें आनी एकूण जर बजेट पळयलें आसत जाल्यार तातूंत सगळें कवर केल्लें आसा म्हणजे महिला आसतल्यो यूथ आसतले फार्मर्स आनी इंडस्ट्रियलिस्ट त्यामुळे सगळ्या जाणांक ताचो फायदो कसो जातलो हें सगळें दृश्टीकोन दवरून केल्लें हें बजेट आसा. इंटरीम जरी बजेट आसलें आसत जाल्यार तें पॉझिटीव थॉट हें समोर दवरून केल्लें बजेट आसा जातूंतल्यान विकर सॅक्शन ऑफ द सोसायटी जे आसात तांकां अपग्रेड कशें करपाक जाय कारण आमचे जे सदोदी म्हणटा अंत्योदय तत्व त्यामुळे तांकां समोर दवरून दोळ्या समोर दवरून केल्लें हें बजेट आसा. ज्या हातूंतल्यान इंडस्ट्रियलिस्ट जे आसात एखाद्याक बिजनस करपाक ताका कमीत कमी कॉम्प्लायन्स करपाक आसत किंवां तांकां वेगवेगळे रेग्युलेटरी जे आसात ताचे भितर कमीत कमी त्रास कसो जातलो हें पळयल्लें आसा आनी ताका लागून ताचो इज ऑफ डुईंग हो तांकां फायदो जातलो. किसानाचो जर विचार केलो आसत जाल्यार आतां पर्यंत डायरेक्ट फायनान्शियल असिस्टंट जी आसा ही 11.80 करोड हे डायरेक्ट फार्मर्सांच्या फार्मर्सांक दिल्ले आसात आनी सारण तांकां पीएम फसल विमा योजनेच्या अंतर्गत 4 कोटी फार्मर्सांक कवर केल्ले आसात जाणे करून पीक जर एखादें जर तांकां जर अडचणी आयले जाल्यार तांकां लॉस जावपाक जायना म्हणून ह्या बजेटा भितर आनी एक बरी गोश्ट आसा ती कॅपिटल एक्सपेंडिचर जें आसा तें वाडयल्लें आसा ताचो ग्रोथ जो आसा तो 3.4% म्हणजे एकूण जी डी पीच्या 3.4% हें कॅपिटल एक्सपेंडिचराक आसात आनी कंपेर टू UPA सरकार जेन्ना आसलें 2013-14 पर्यंत तेन्ना केवळ 2.8% ऑफ द जी डी पी आसतालें तें आतां 3.4% केल्लें आसा आनी एखादें कॅपिटल एक्सपेंडिचर इनक्रीज जेन्ना करता ताचो डायरेक्ट इनडायरेक्ट फायदो जो आसा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आसत किंवां सोशल सॅक्टरांत ताचो बरोचसो फायदो जाता. हें करता आसतना वेगवेगळे कॉरिडॉर रेल्वे आसत किंवां पोर्ट्स आसत हे डेवलप करपाक लागून कॉन्सन्ट्रेट केल्ले आसात जेणे करून ताचो फायदो आमी पळयता जाल्यार एफिशियंसी लॉजिस्टीक एफिशियंसी आनी कॉस्ट रिडक्शन हें जावपाक शकतलें. आमच्या गोंय सारकिल्ल्यो ज्यो सारक्यो जश्यो ट्युरिजम प्लेसीस आसात तांकां तांच्यांनी एनकरेज केल्ले आसात डेवलपमेंट नवीन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप करपाक आनी एखाद्याक जर बिजनस करपाक जाय आसत एखादें ट्युरिजम स्पॉट डेवलप जाल्यार ताकाय बरे तरेचे फायदो दिवप अशें भितर आसा. लाँग टर्म इंट्रस्ट फ्री लोन हे स्टेटींग दिवप अशें ह्या हातूंत प्रोविजन आसा. बारीक मनीस जो आसा कारण प्रत्येक मनशाक रावपाक घर मेळपाक जाय आनी ताका लागून प्रायम मिनिस्टर आवास योजनेच्या अंतर्गत 3 कोटी घरां हीं बांदप आनी एडिशनल 2 कोटी बांदपाचें प्रोविजन फुडल्या 5 वर्सां भितर करप हें दवरिल्लें आसा आनी ताका लागून एकूण जर आमी पळयलें आसत जाल्यार विकसीत भारत ही संकल्पना जी आसा 2047 हें भारत देश हो विकसीत राष्ट्र जातलें आनी ताका लागून ह्या देशांत रावपी सुद्दां जे लोक आसात तेंचोय विकास जावपाक जाय त्यामुळे गरीब मनशाक हात दिवन वयर काडपाक जाय हें ह्या हाच्या भितर आसा आनी त्यामुळे आत्मनिर्भर भारत आनी हाची पूस दिवपाचें काम ह्या बजेटा भितर आसा ताका लागून सबका साथ सबका विकास आनी सबका विश्वास हें विजन घेवन हें बजेट इंटरीम बजेट पार्लमेंटान दवरिल्लें आसा. हांव अभिनंदन करतां आनी ह्या बजेटाक वॅलकम करतां.